नमस्कार. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो हुनुनीत परबी. ही चवथ तुमची आनंदाची, उत्साहाची, भरभराटीची आनी उमेदीची जावची अशी गणपती बाप्पा कडेन मागता. गोंयचे चवथीचें वैशिश्ट म्हणजे घराघरांनी बसपी गणपती आनी त्या निमित्यान येवपी आमचे पुराय कुटुंब. गोंयचेच न्ही, गोंयचे भायलेच न्ही, जाल्यार देशा भायले पसून कुटुंब सगळे एकठांय येवन मोठ्या दबाज्यान आमी हो सण मनयता. आज आमी म्हणटात की गणपती बाप्पा निसर्गाचो देवता, बुद्धीचो देवता. तेन्ना ही चवथ मनयता आसतना आमी निसर्ग राखून म्हणजे निसर्ग पर्यावरण राखून आमी कसो ही चवथ मनोवंक शकता हाजें सगळ्यांनी भान दवरचें आनी मोठ्या उत्साहान मनोवची. परत एकदां विघ्नहर्ता बाप्पा कडेन मागता की तुमच्या जिवनान कितेंय विघ्न आयली जाल्यार ती दूर करची, सुख समृद्धी तुमच्या आयुश्यान येवचें आनी तुमचें आयुश्य बरें जावचें अशें हांव सगळ्यां कडेन मागता, गणपती बाप्पा कडेन मागता. परत एकदां तुमकां सगळ्यांक गणपतीच्यो शुभेच्छा.